Vasco police have arrested Mohammed Junu, a 21-year-old from Bihar, in connection with a minor sexual abuse case in Vasco. The police team, led by PSI Rohan Madgaonkar and assisted by PC Ranjit Vaingankar and Dattaraj Tarkar, successfully detained the accused in Bihar, bringing him into custody for further investigation. 1 week back, तिथून एक केस झाले की दोन्ही एक नेबर रावताले व एकी तो वयर रावतालो आणि एक तरी आधी सकयल रावताले ग्राउंड फ्लोर आणि रावन तेजे दोगांचो फ्रेंडशिप जाले आणि फ्रेंडशिप जावन हो भुरगो आसा तो एक पेंटर म्हणून काम करतालो सर आणि फ्रेंडशिप जावन मागीर तेंचे दोगांचे कॉन्टॅक्ट जावन मागीर हेणें भुरग्यान तेजे कितें गलत काम केलें हेडे आनी वो मागीर हांगासरल्यान एक 2-3 म्हयने जाले तो हांगासरल्यान गेलो आनी आतां फुडें एक चली आसा फुडें आमकां कळ्ळें की भुरगे आसले ते आमी हितून घातलेले आपणाक थंयच्यान कळ्ळें की ते पोटान दिसता म्हणटा ताका मेडिकलाक गेले आनी थंय कळ्ळें की ताका ते 4 months प्रेग्नंट सो मागीर तेजी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट जालें आमी CR रजिस्टर केलें आनी रजिस्टर करून आनी हेजे फाटल्यान मागीर डिटेल इन्फॉर्मेशन करून ताका फायंड आवट केलें हो कोड कितें सगळें मागीर ताणें सांगलें आमकां चली सांगतकूच मागीर हाजे आमी डिटेल ते भुरग्याक भुरगो आसा तो गोंयांत नाशिल्लो वो आतां यंग भुरगो 21 yearsचो आनी एका मागीर सोदपाक आमी आमचे टीम बी फॉल केले आमी सगळे आमचे डिटेल इन्वेस्टिगेशन घेतलें आनी डिजिटल इन्वेस्टिगेशन ताजें आमी लोकेशन बी फायंड आवट करून ताजें आमी बिहाराक ट्रॅक केलो बिहाराक सिवान डिस्ट्रिक्टाक ट्रॅक केलो थंयच्यान आमी आमची टीम जावन आमची वास्को पुलिसाचे ताका आमी ट्रॅक करून ताका हाडलो आनी सगळे अंडर इन्वेस्टिगेशन आमचो फॉलोअप करतालो आमची प्युअरली आमचे कपिल नायक आनी ताजी फूल टीम वास्कोची आनी ताका फॉलोअप करून आमी ताका ट्रॅक करून ताका आमी आज सकाळी ताका बिहारच्यान ताका आमी हाडून फॉर्मली ताका एरेस्ट केलो आनी फुडलें आमचें तपास काम तेजें चालू आसा.